आतां थंय कमिटी वेगळी आसा आनी विजीट केल्या ते सांगताले कितें म्हणटा पण सर आणि रेन वॉटर हार्वेस्टिंगा खातीर कितें स्टेप घेतले आपण हांवें काल सांगिल्लें रेन हार्वेस्टिंगा खातीर जे कोणी NGO आसा सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा फार्मर्स क्लब आसात तांणी जर कसली एक्टिविटी घेतली जर जाल्यार वी सपोर्ट पिट्स मारपाचे आनी कितें मारपाचें घेतली वी ऑलवेज सपोर्ट पूण येन्ना मेरेन कितले तुमी मारल्या पूण आयताली म्हजो जें हें आसा पळय न्ही एलोंग वीथ दीस पिट्स बंदारात जे आसा पळय न्ही ते मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय आतां पर्यंत आमकां गोंयांत उदक मेळटा पूण हें धरणाचेर आनी बंदाराचेर उदक मेळटा आनी मायनींग पिट्स तर हे बंदरा भितर जर आमी आनी 100 वाड केली जर जाय जाल्यार क्वांटम ऑफ उदक जो आसा पळय न्ही तें चड आसतलें आनी आमकां तें उदक वापरपाक मेळटा सर आफ्टर रेन्स धरणाची किती हे आसा फूल जालें न्ही ऑल सगळे गोंयचे दोनूय जाली आमच्या म्हैसाळ जाला आनी हांगसर जाला अंजुना जावन अजून मुखार कांय दिसान जातलें सालावली जालें आनी म्हैसाळ जाल्लें आसा सर जो कर्नाटका लोकांनी प्रोटेस्ट केले पळय बस हाडून सरकारान कितें घेतलें करूं आनी एक ऑपोजिशन म्हणटा की गोंयचे फक्त 3च मेंबर्स गेल्ले आमगे तितले बुजवून जाणं हुशार आसा लक्षांत घेयात पूण आमी 3 विकेट बूक केलो न्ही आमकां दुसरें धाडटा 30 आनी 40 धाडटा म्हळ्यार आमकां 40 आनी 50 धाडपाची गरज ना our वी हॅव फेथ इन अवर ऑफिसर्स आनी दे आर क्वायट कॅपेबल टू डील वीथ द सब्जेक्ट ओके पण अपोजिशन सर टीका करता सध्या ऑपोजिशन टिका करपच न्ही ते तेंचें कामच न्ही अपोजिशन्स म्हणटा की गव्हर्मेंट सिरियस ना म्हणान पळय लक्षांत घेयात एक आतां फेरी जाल्ली आसा आतां मुखाल्ली कोर्टाची फेरी आसा समवेर इन ऑगस्ट मॅटर इज कमिंग अप इन द कोर्ट सर आफ्टर प्रवाहाच्या टीम नंतर एक सक्सेस जाला असं दिसता गोंयच्या ह्याच्या खातीर ऑफकोर्स इन्स्पेक्शन्स आणि दीस इज वॉट एक्झॅक्टली वी वॉन्टेड उदकाचो प्रवाह खंयच्यान खंय वता तो मे म्हयन्यांत जर जाल्ले लक्षात दिवचे नाशिल्ले उदकाचो प्रवाह खंयच्यान खंय डायवर्ट जाल्लो आसा खंयच्यान खंय वता कसो वता कितली कॅपेसिटी आसा उदकाची वेस्ट कितली वता सलायनिटी खंय पर्यंत आसा हें सगळें आतां पळोवपाक मेळिल्लें आसा